आयच्या वैजकी विज्ञानात गोयची गांवठी वखदां दुयेंसां आड नेटान झुजतात. ॲलोपॅथी वखदांच्या काळात अजूनही गोंयकार गांवठी वखदांचेर विश्वास दवरतात. गोंयचो आदिवासी समाज पिळग्यान पिळग्यो ही वखदां गोंयकारां मेरेन पावयतात. थंडी ते गोडे मुता मेरेन रानात मेळपी गांवठी वखदां आदिवासी समाजान गोंयांतच न्हय जाल्यार गोंया भायर लेगीत पावयल्यात. नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पणजे लोकोत्सवात तारामती गांवकार ही खोतेगांव काणकोण सावन रानांतल्यान गांवठी वखदां हाडून विकता. तिणें व्हडली दोतोरांची पदवी घेवंक ना, पूण जाणट्यांनी दिल्लें गिन्यान तिचे वांगडा आसा. हेंच गिन्यान घेवन ती गांवठी झाडापाल्या वखदां काडटा. सैमान दिल्ल्या वरदानाचो लाव घेवन ती लोकांचे भलायके खातीर ह्याच गांवठी वखदांचो वापर करीत आयल्या. तशेंच ही गांवठी वखदां कशीं घेवप, केन्ना घेवप हाची म्हायती बारीकसाणेन ही बायल आपल्या गिरायकांक सांगता. डायबिटीज म्हणून सांगून ते पयलीं आमगे वय वडील जाणटेले सगळे खाताले अशें, आनी तशेंच आतां आमी काडटा तशें आतां हेजे फुडें आमगे भुरग्या बाळांक सगळ्यांक तशें काडपा जाय आनी आमगे फुडें तशेंच चलपा जाय आनी तशें उरपा जाय. आतां ह्या वखदा खातीर सरकारान हे बायलेक माची दिवंक ना, मात घरातूच बसून ही बायल पुराय गोंयभर आपल्या वखदांचो प्रसार करता. हे विशीं उलयतना तारामती गांवकर हांणी सांगलें, गोडे मूत, कामीण, वाय, सरपीण, बीख, बायलांची मासीक पाळी, मुतखडो, थंडी, बायलांचे कातीचे दुयेंस, खाज सारकिल्ल्यो दुयेंसांचेर आमी गांवठी वखदां तयार करतात. तेगे डायबिटीसे लागून कामणी लागून कामीण आनी वाय बी कोणा येत जाल्यार वायेचें, बिकाचें, चट्टे, सोरपी, ल्हान भुरग्याक नळा वखद, अशें बायलां डेटी गव्हर्मेंट डेट बी जाली जाल्यार दादार मदीं जाता जाल्यार तें मुतखड्याचें, थंडी ल्हान भुरग्यांक बशां वखद आनी तशेंच बायलां दोळे आंगाच्यो जाता आनी आंग बी बुड्डत जाल्यार खरजी खरोज जाता आंग बुड्डत जाल्यार तें. सगळ्या दुयेंसांचेर आमचे कडेन वखदां आसात, पूण कांय वखदां ह्या लोकोत्सवात आजून आमी हाडूंक नात. आमची खुबशीं वखदां गोंया भायर पावल्यात. खुबशे लोक वखदां खातीर आमचे कडेन संपर्क करतात आनी मुद्दम पयसुल्ल्यान येतात. ही वखदां खूब जाणांचे भलायकेक बऱ्याक पडल्यात. हेच खातीर आमच्या वखदांची मागणी वाडटा अशें तारामती म्हणटा. हय, आमच्या वखदां मागणी बरी आसा. खूब लोक अशे खंयच्यान येवन मागून व्हरता आमकां. गोंया भायर खंय खंय पावला तुमचे वखदां आतां? पुरो दिल्ली म्हळ्यार पावले आमचे वखद. दिल्ली म्हळ्यार आमी पोस्टाल्यान म्हळ्यार सुद्दां बॉम्बे म्हळ्यार सुद्दां वखद आमी धाडला. आमचे कडेन लोक फोना वयल्यान संपर्क करतात. आमी तांकां ही वखदां धाडटात वा कांय जाण घरा कडेन येवन व्हरतात. आमचो पसरो बी कांय ना, घरातूच आमी हो वेवसाय करतात. जर खंयचेय कार्यावळीक आमकां आपयले जाल्यार आमी ही वखदां घेवन वतात. आमची वखदां दिल्ली आनी मुंबय मेरेन पावल्यात. मागणी आयले उपरांत आमी पोस्टांतल्यान ती धाडटात अशें तारामती हिणें सांगलें. आमी सगळ्या दुयेंसांचेर वखदी पालो काडटात. जाणट्या सावन आयिल्ली ही परंपरा आमी फुडें व्हरतात. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी ही परंपरा फुडें चलोवप गरजेचें. आमी आमच्या भुरग्यांक गांवठी वखद कशें काडपाचें तें शिकयलां आनी फुडाराक ही परंपरा चलपाक जाय म्हूण भुरग्यांक सांगलां. आमी अशींच केन्नाय दोंगराचेर वा रानांनी वतात. सगळीं वखदां झाडां आमी वळखतात. सकाळ वा सांजे वेळार थंय एक पासय मारून झाडांचो पालो आनी मुळां काडून आमी घरा हाडटात. घरा हाडले उपरांत ती धुवन बरी नितळ करतात. ती मागीर तासून सुकयले उपरांत तांचो पिठो करून ही वखदां दितात अशें तारामती हांणी सांगलें. तर अशाच खबरां खातीर भांगरभूंयक फेसबूक आनी एक्साचेर फॉलो करात. आमचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात आनी www.bhangarbuy.com हे वेबसायटीक भेट दियात.